सोडचे नारे सोडचे ना सोडचे नारे सोडचे ना तो चर्चेचो विषय जावं शकता आणि जर मेडिकल कॉलेजाक लिंक करप अशें जर नासलेलें जाल्यार मागीर लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचेर खटलो घालचो मरे सरकारचो पयसो 100 कोटी फुकट घालयलो ह्या नालायकान म्हणून आणि खटलो घाला तेची एप्रोप्रिएट एप्रुवल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल फायनान्शियल एप्रुवल कॅबिनेट एप्रुवल ह्यो गोष्टी असल्या शिवाय ते जातलें कोण सांगता हो आमदार आमचो बडबडटा हांव समजू शकता खंयच्या मंत्र्यान विश्वजीत राणेन तशें क्लियर केल्लेलें न्हू खंयच तशें बरयलेलें ना त्याच्यामुळे आमी करूंक शकना त्याच्या खातीर जो लागणारो पयसो आसा हे तूं तेणें कितें उलयल्लें सांगता ताणें उलयल्लें काय हांव आयकूंक ना तो म्हाका सांगीत जर खंय कितें बरयल्लें आसा हें दाखय म्हणून जाल्यार सोदूं येता तिका म्हाज्याय कडेन काय मी कितक्या लिहिल्लो आसा त्या 5 वर्सांत आणि समजा लिहिल्लाय नासला जाल्यार ली मरे तूं ली मरे लिहिल्ला नासला जाल्यार तुका लिहूंक कळना तर सगळ्यांत मी लिहून दवरूंक जाय ती तशेंच म्हणटा सर तुमी लिहून दवरूंक जाय लिहून दवरूंक जाय मी खंयची गजाल लिहिल्ली हे करतो खंयची लिहून दवरलेली म्हाका सांग ते बारशांत ते आमी ब्युटिफिकेशन केलां तें कितें खाजन गुड्डो हो आमी ब्युटिफिकेशन म्हणून केलें फुडल्या लोकांक वचपाक वाट केली थंय मी खंय दिवाळी सेलिब्रेशन करा म्हणून लिहून दवरलेलो चोपणें ब्युटिफिकेशन केलां तिचल्ले बाबडे नुस्तें विकताले तांकां हालयलीं तिचल्ले आनी ती तेन्ना तिडक काडीत म्हजेर बीन पूण तेंची ऑल्टरनेट वेवस्था थंय ओव्हरहेड टँक आसली रिजर्वेयर आसलो तो उडयलो अनयुज्ड आसलो थंय तांकां बसपाक जागा केली बरें ब्युटिफिकेशन केलें फावंटन घातलें बरो इल्युमिनेटींग लायट्स बीन घातले फावंटन बंद पडलां ते लिहून दवरूंक जाय ते चालू कर म्हणून ना तेणें लिहून दवरूंक ना ते मागीर चालू कशें करचें आमी अशें आसा आणि तशें जाल्यार ते जे उंच खांबे आसत त्या खांब्याचेर जे कटआउट लायल्यात थोबडे लायले दाखोवपाक तर चवथीक आसतात दिवाळेक आसतात क्रिसमसाक आसतात न्यू इयराक आसतात आतां वचून पळयात ते हांवें बरोवन दवरलेले हांगा कटआउट लाया म्हणून लिहून काय दिवचो पडटा म्हाका दिसता हे फकाणां करची न्हय हो विशय फकाणार व्हरपाचो न्हय हो खूब विशय सिरियस आसा बाबडे जॉन लोबो प्रभुदेसाय आमचो कानोळकार ह्या मंडळींनी हो विशय बरो हेरलो ताच्या फाटल्यान तुमी सगळे रावूंक जाय हांव रावलो जाल्यार ताका पॉलिटिकल वास येतलो तुमी केन्ना येवन म्हाका हे कितें विचारल्यार जाता मागीर हांव सांगीन समजालें पूण ताका बेश्टो पॉलिटिकल वास हाडुया नाका हे हांगा जबरदस्त क्षमता आसा म्हणजे पेडणे तालुक्यांतल्या लोकांक तर जातलेंच पूण पेडणेचो ज्या प्रमाणे विस्तार जाता विकास जाता लोकसंख्या जशी वाडत आसा तातूंत बऱ्यो सुविधा शैक्षणीक आनी हेल्थ सुविधा ह्यो आवश्यक आसल्यो आनी त्यो करतात आतां आज कदाचित तितल्यो गरज नासत पूण 1-2 वर्सांनी 3 वर्सांनी हांव 25 वर्सांनी म्हणिना फुडल्या 5 वर्सांत ह्यो सगळ्यो आवश्यकता आसात त्यामुळे सरकारान वेळ काडनासतना इवन महाराष्ट्रांतले जे मोठ्या प्रमाणावर पेशंट तेवटेन वतात बांबोळे वतात ते हांगा थारू शकतले हांगा थारले जाल्यार तेंची वेवस्था जातलीच पूण थंयसरल्या हॉस्पिटला वयलो प्रेशर कमी जातलो ते केल्लेच ना हे पळय CHC जें आसता कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हे 20 बेडाचें आसूं शकता 25 बेडाचें आसूं शकता घडये 30 बेडाचें आसूं शकता ते 100 बेडेड आसूं शकना ते बांदलां हे इंडिपेंडंट गोवा मेडिकल कॉलेजीक लिंक करपा खातीरच हॉस्पिटल म्हणून बांदलेलें आसा ताका लागून मेडिकल कॉलेजाकूच ते लिंक जावंक जाय ना जाल्यार तो पयसो फुकट धरूं शकना जणू म्हाका येवन विचारतलो जर जाल्यार ताका हांव उत्तर दिवंक शकता पूण तरी तुवें काडलोच विशय म्हणून सांगता हे 14 सुरू केल्लें
14 टेंडर बिंडर हो प्रोसेस. प्रत्यक्ष बांधकाम म्हाका दिसता वर्क ऑर्डर 15-16 न्ही 2 वर्सांत येदी इमारत जाली. अरे केदी इमारत आसा ही. मेडिकल कॉलेजीचे लिंक हॉस्पिटल करपाची न्ही, मेडिकल कॉलेज उबें जावं शकता अशे क्षमतेची ही इमारत आसा. 2 वर्सांत कंप्लीट जाला. म्हाका तुमी जर परत हाडलो हांगा जाल्यार ते हांवें फुडें कशें करप. तर फुडें करप जेका तुमी निवडलो, जेका जायंट किलर केलो ताणें करप न्ही तें. ताची कितें जबाबदारी फक्त पाटीत बसोवप. आनी ताच्या नंतर जायंट किलराचोय जायंट किलराकय उडयणारो जो सुपर जायंट किलर आयलो तो बाबडो अत्यंत म्हणजे हसत आसता. तो म्हणजे बरी गोष्ट आसा जाल्यार हसप हें स्वाभावीक आसा. ताच्या आंगलट सुद्दां कितें आयलें जाल्यार हसता तो कितें करता हसून हांव नको हसत आसता. म्हणजे ताका खंयचे सांगलें ताणें प्रश्न विचारलो विधानसभेत. हांवें 2-3 फावटी पळयलां. दर फावटी तो हो प्रश्न विचारता. अरे बस रे आमी करतात डिसेंबरांत करतात. तो हो बसलो. आतां काल ताका सांगलां ह्या जानेवारीन करता म्हणून, जानेवारीच्या अखेरी पर्यंत करता म्हणून. ताका आनंद जालो बसलो. अरे जानेवारी पर्यंत कशें जातलें तें. तातूंत ताणें जर माहिती करून घेतली खुद्द प्रश्न विचारणाऱ्यान ती तर ऑपरेशन थिएटरां कितलीं आसात, भितर डिपार्टमेंट्सां कितलीं आसूंक जाय, तेची हे OPDs कितल्यो आसतल्यो, कसले कसले वॉर्ड्स आसतले, ही जर स्वता माहिती करून घेत जाल्यार तो मंत्र्याक विचारपाचो बाबा रे तूं 30 तारीख पर्यंत म्हणटा ते तिचल्लो जो ऑपरेशन थिएटराचो कॉम्प्लेक्स आसा तेतूर कितलीं ऑपरेशन थिएटरां आसात खबर आसा, ताची वेवस्था कितें जाल्या, ताचें टेंडर केन्ना आयलां किंवा तातूंतलें कितें इन्स्टॉलेशन चल्लां तें केन्ना कंप्लीट. ती ऑपरेशन थिएटरां कंप्लीट जाल्या शिवाय आमकां कित्याक जाय तें. तिचर दोतोरांची रिक्रुटमेंट जावंक जाय. मेडिकल कॉलेजीचे शेअर करताले ही गोश्ट बरी आसा, पूण ह्यो गजाली ताणें पूण तो समजून घेना. ताका सांगलें डिसेंबर आतां ह्या म्हयन्याक जातलें. येस बसलो तो. अशान कशें जातलें. कर बऱ्या पद्दतीन जावंक जाय आनी जनतेचो पयसो तो, त्यामुळे जनते खातीर त्याचं युटिलायझेशन ऑप्टिमम युटिलायझेशन अटमोस्ट अर्ली. आतां इट इज टू लेट. अरे जेंकां सुरू करपाक 10 वर्सां लागतात ताणें बांदणाऱ्याक 2 वर्सां पेक्षा 2 वर्सां लागलीं. हे जास्त जालीं काय. मी त्याच वेळार सुरू करूंक जाय आसला. कसं जातला सुरू त्याच वेळार. म्हाका ती 2 वर्सां मेळ्ळ्यात. ताच्या पयलीं हे केलां PHC केलां. PHC कंप्लीट जाता जाता आमी तेवटेन गेल्या. त्यामुळे बेठीच दिशाभूल करपाक कोणें कांय उलोवचें. 2013 आमी रिफर्बिशींग करपाक हें हॉस्पिटल घेतलें आनी 14 आमी त्या हॉस्पिटलाचो पावो घातलो. खंयच्या नवीन हॉस्पिटलाचें 100 बेडेड हॉस्पिटल. येदें व्हडलें हॉस्पिटल 2 वर्सांत स्ट्रक्चर करप ही खरी म्हणजे विक्रम तो. म्हणजे येदें हॉस्पिटल बांदपाक 2 वर्सां आनी सुरू करपाक आतां 10 वर्सां जालीं तरी सुरू जायना. हांव 2017 हांव डिफीट जालो. म्हाका दिसता हांवें वर्साचो मिस्टेक केली अशी दिसता एक. हां डिफीट जातकीर खरें म्हणजे गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. ह्या हॉस्पिटलाचेर मोडलेले पयशे हे म्हज्या पॉल्सांतले न्हय. त्यामुळे म्हाज्या नंतर येणाऱ्या आमदारान ते फुडें व्हरप आसता. नवीन आमदार एक आयलो. ताणें बाबड्यान उद्घाटन केलें आनी 3 बेडी घातल्यो डायलिसीसच्यो. त्यो आसात थंय. आनी कालच हांवें आयकलां हातूर मेडिकल कॉलेज हातून विधानसभेन की येणाऱ्या 30 तारखेक परत उद्घाटन जाता म्हणून. तेतूर कितल्यो बेडी मेळटल्यो हांव सांगूंक नको. पूण खरीच पेडणेकारांची थट्टा जाल्ल्या. हांव खरें म्हणशीत जाल्यार जे आमच्या मित्रांनी काही हो विशय घेतलो आनी गेले 2 वर्स ते तापयतात. म्हाका एका वाटेन बरेंय दिसता म्हणजे कोण तरी हेच्या फाटल्यान आसा. पूण हांव ह्या सगळ्या चळवळी कडल्यान
2 पावलां पयस रावलो. हेचें ठरून कारण अशें की ना ते लक्ष्मीकांत बार्सेकारूच करता आनी ताका पॉलिटिकल स्वप्नां पडटात परत, आनी ताका लागून ताणें हे चाळोवन घातलां. त्यामुळे हांव पूर्ण फाटीं आसलो. बाबडो लोबो हो सुरू करतनाय म्हजे कडेन सर तूं येता न्ही, फालच्यान आमी सुरू करता ना म्हळें, तुमची ताकद कळोंक जायी आनी जनतेक हे बिगर राजकीय आसा आनी हो लढो हो जनतेचो लढो आसा हे सरकाराक कळूंक जाय. आनी जनतेचो लढो हो हळू हळू जनतेचो लढो म्हणूनच हो फुडें येता. तेचें क्रेडीट म्हजें नांव जरी खंय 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 आयलें तरी तेचें क्रेडीट म्हाका वचना. तें जनते जो निर्धार केल्लो दिसता ती दर दिसा तेचें ताका हे सपोर्ट वाडटा. काल पत्रकार मित्रांनी आपलो सपोर्ट दाखयलो, पेडणेच्या पत्रकार मित्रांनी. कदाचित तांकां दिसलें आसा जनतेचो सपोर्ट जावंक जाय जाल्यार आमी फाटल्यान आसूंक जाय. म्हाका पत्रकार मित्रांचें कौतूक दिसता की ताणें सपोर्ट दिलो, पूण थोडी खंत दिसता की अजून पर्यंत आज 5वो दीस लोकप्रतिनिधी जे पंच, सरपंच आणि नगरसेवक, नगराध्यक्ष जे सगळे जाण सांगतात की बरें आसा तें हॉस्पिटलां, पार्सेकारांचें तेन्ना बरें प्लॅनिंग केल्लें, पूण उतरपाची तयारी ना, हांगा सपोर्ट दाखोवपाची तयारी ना. म्हणजेच तुमी भितात कोणाक? म्हणजे सरकारचो हेका विरोध आसा का कितें अशें हांकां कोणी तरी सांगलां का कितें? का आमदाराचो विरोध आसा का कितें? मुख्यमंत्र्याचो विरोध आसा का आरोग्य मंत्र्याचो विरोध आसा? हे लोकप्रतिनिधी आसा जे जनतेन तुका 5 वर्सां खातीर जर निवडून दिल्ले आसात. म्हाका एक बरें दिसलें, म्हज्या कुशीक हांगा एक नवी ZP जी 14 जाणां आसात निवडून आयल्या, 4 जाण भितरले एक ZP म्हज्या बाजूक आसा. त्यामुळे आय सॅल्यूट हर. 14तले एक जायना, 25% तरी रिप्रेझेंटेशन आसा. म्हाका दिसता बाकीच्याय 3 ZPनी आनी 2 आमदारांनी आमी लोकप्रतिनिधी आसात. बाकीचे सगळे 19-20 ज्यो पंचायती आसात, नगरपालिका आसात, हे सगळ्यांनी दिवंक जाय. लगेच सुट्टा तें आंदोलन बाब जॉनाचें किंवा कांदोळकाराचें किंवा प्रभुदेसायाचें किंवा कोरगांवकाराचें अशें जावचें न्हय. तें आंदोलन जनतेचें जावंक जाय आनी खूपच आवश्यकता आहे हॉस्पिटलाची. ह्या हॉस्पिटलाचे म्हणजे आमी खूब फावटी म्हणटात की पेडणेकारांक पुरक आसा म्हणून, पेडणेकारांक फायदो जातलो. आमी पेडणेचें म्हणटा आसतना, पूण पेडणेकारांक फायदो जातलो म्हणटा आसतना जर मेडिकल कॉलेजीच्या दर्ज्याच्यो जर फॅसिलिटीज हांगा तयार जाल्यो जाल्यार हांगासरले लोक जे थंय वतात तो प्रेशर देंवतलो. प्रोविजन्स करतात, 30-30 हजार कोटीचे हे बजेटाचे बॅगो दाखयतात, फोटो सेशन करतात. दुसरे दिसा सगळ्या वर्तमानपत्राचेर फ्रंट पेजीचेर म्हणजे मोठो कितें तरी 30,000 कोटीची बॅग घेवन येयला तशें दाखयता. सो आयज तुमच्या कडेन हे हॉस्पिटल सादें जायना कमिशन करपाक, ही ल्हानशनास्पद गोश्ट आसा, निर्लज्जपणां आसा ती. आनी आयज हेंच्यांनी फक्त म्हणटात तशें स्वताचे गोश्टींक हेंच्यांनी चालना दिल्लेली आसा. आयज सामान्य नागरिकांक आयज सरकार पातळीचेर आरोग्याच्या दृश्टीन हे सरकार फॅसिलिटी दिवपाक सपशेलपणान अपयशी ठरलेले आसा. आयज आमी कितलेशेच लोकांक प्रत्येकाच्या घरान उदाहरण आसा की मेडिकलान गेल्या उपरांत कितें परिस्थिती जाता ती GMCन गेल्याच्या नंतर. सो आयज आमचे लोक तेच मागतात की जी बिल्डींग ऑलरेडी रेडी आसा, ज्या बिल्डिंगे खातीर GMCचे एक 50 वयर सिटी, ज्या MBBS सिटी मेळ्ळे, ज्या हॉस्पिटला खातीर जे रुरल एरियन हॉस्पिटल जाय म्हणून, सो ते हेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन कमिशन करपाचें. आनी हांगासर दोशारोप कोणाक करपाची कांयच कोणाक इच्छाय बी ना. कित्याक प्रत्येक मनीस आपल्या कुवती प्रमाणे करतलो, आपल्या अकले प्रमाणे करतलो. पार्सेकर सरान कुवत आसलेली म्हणून तेणी हे विजनरी प्रोजेक्ट्स हाडले. जाका कुवत ना पळय तो फक्त कितें तरी फळां मेळ्ळी का ती चाखपाक म्हणटा तो खंय ना खंय तरी उपस्थित रावतलो आनी ही फळां आपण हाडली म्हणून दाखयतलो. सो तेजेर खूब विशय उलो येता. पण ह्या विशयाचेर म्हणटा तशें आयज गोंय सरकारान, गोंयान सरकारच ना
कित्याक हांव आतां ऑब्जर्व करता गेले 5 दीस पेडण्यातले नागरीक हांगासर उपोशणाक बसले. सरकारान मुख्यमंत्र्यान एक आपलो डेलिगेशन म्हणून कोण तरी एक ऑफिसर हांगासर धाडप ही खरोखरच गरज आसलेली. अशे गोष्टी घडटात कित्याक हो व्हेरी सेन्सिटीव इश्यू आसा. ते सुद्दां सरकार करूं शकलो ना. म्हणजे सरकार आयज खंयच्या लेवलचेर विचार करता. म्हणजे जी अमाप संपत्ती जी प्रत्येकान जी गोळा करून जी दवरल्या तातूंत आयज सामान्य नागरिकाचे कोणाक कितेंच पडलेले ना. आनी तेका लागून आयज हांव ह्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान जी सांजची मशाल मिरवणूक जातली तातूंतय संपूर्ण पेडणे तालुक्यांतल्या प्रत्येक नागरिकान हो आमच्या भविश्याचो विशय आसा. तेका लागून तेतून पार्टिसिपेट जावप ही नितांत काळाची गरज आसा. आनी त्याच्या फुडें वचान जो पर्यंत हांव रिपीट करता आनी सोंपयता की जो पर्यंत तुवें हॉस्पिटल कृती समितीचे डेलिगेशना बरोबर टुगेदर आज पर्यंत आरोग्य मंत्री आणि मुख्यमंत्री हे एकठांय बसून जो पर्यंत आमच्या लोकां बरोबर बसना तातूंत तूं मगे ह्या आमदारांक घेव दोनय झेडपींक घेव इतर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांक घेव पण तेतून बसून संपूर्ण ह्या हॉस्पिटलाचो कमिशन करच्या बाबतीन रोडमॅप जो पर्यंत तूं विस्तृत प्रमाणात क्लियर करना. कित्याक GMC लिंक जेन्ना म्हणटा तेन्ना एक डिपार्टमेंट तूं खंयचेय डिपार्टमेंट घेव गायनेक घेव म्हणटात तशें कार्डिओ घेव खंयचेय डिपार्टमेंट घेव त्या डिपार्टमेंटान एक डिपार्टमेंट जर तूं कमिशन करतलो जाल्यार तुका ना म्हटलें तरी 10 ते 12-15 डॉक्टरांची तुका वेवस्था करची पडटा. HODच्या पोतान म्हणटा तसो ज्युनियर रेजिडंट डॉक्टरा पर्यंत. सो हे सगळो रोडमॅप जो पर्यंत हो मुख्यमंत्री आमच्या फुड्यान आमच्या लोकांच्या कृती समितीच्या फुड्यान दवरिना तो पर्यंत हेंच्यार विश्वास दवरून हें हॉस्पिटल कमिशन करूंक दिवप म्हणजे आमी आमच्या पांयाचेर गुणो घालून घेतले असो तेचो अर्थ जातलो. सो तेका लागून जो पर्यंत ही बैठक जायना त्या तो पर्यंत हेंकां हें कमिशन करूंक दिवप ना. थँक्यू. अमित बाब, सगळ्यांचे नजरो हे तुजेर आशिल्ले. खंयचेय जर आंदोलन जालें कोणाचेर अन्याय जालो जाल्यार प्रत्येक वेळा तुमी हजर आसताले. आता खूप दिसांनी तुम्ही ह्या उपोषणांकूय सहभाग झाला. कितें सांगूंक सोदता हे हॉस्पिटल कित्याक जायना? पळय सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार जशें दिपकान आत्तां सांगलें की आयज गोंय राज्याचो माजी मुख्यमंत्री जेच्या म्हणटा तशें कल्पक वृत्तींतल्यान पेडणे तालुक्याचो सर्वांगीण विकासाक 2012 ते 2017 ह्या 5 वर्साच्या कालावधीन चालना मेळ्ळी. त्या माजी मुख्यमंत्र्याक आनी एक टायम म्हणटात तसो भारतीय जनता पक्षाचे जे 4 आधारस्तंभ म्हणटात तशे आमचो पार्सेकर सर, श्रीपाद भाऊ पर्रीकर हे म्हणजे हे लोक आसतना हेंच्यांनी हे सगळें केलें आनी आयज ही खरोखरच गोंयच्या इतिहासान हो आयचो काळो दीस आसा. कित्याक काळो दीस आसा आनी हो आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या दोतोर प्रमोद सावंताच्या राजकारणांतलो काळो दीस हांव म्हणटलो. कित्याक तर आयज एका गोंयच्या ज्येष्ठ नेत्याक माजी मुख्यमंत्र्याक आयज हांगासर लोकां बरोबर हांगा उपोशणांक बसचें पडलें ही खरोखरच लांछनास्पद गोश्ट आसा आनी हेचो जाहीरपणान ह्या सरकाराचो निशेध जावपाक जाय. आयज जशें सरान सांगलें सरान जास्तीत जास्त गोश्टी आपल्या जे कितें मोजके तेंच्यांनी विशय मांडले तातूंतल्यान सांगले. पण ह्या आंदोलनाक जर खरो जर न्याय जर मेळटलो जाल्यार एक प्रामुख्यान एक पयली मागणी आसपाक जाय की आमी आतां जशें GMC लिंक्ड म्हणटा. GMC लिंक्ड म्हणजे कितें? एक म्हटल्यार सगळ्यात पयली प्रायमा फेसिया पयल्या स्तराचेर जी हॉस्पिटलान त्या रिक्रुटमेंट जातली ज्या नूतन इमारतीन एक हॉस्पिटल म्हणून जी रिक्रुटमेंट जातली ती संपूर्ण रिक्रुटमेंट ही GMCच्या माध्यमांतल्यान जावपाक जाय. नॉट डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थाच्या माध्यमांतल्यान किंवा पब्लीक हेल्थाच्या माध्यमांतल्यान. GMC जेचे म्हणजे डीन आसूं सुप्रिटेंडंट आसूं जो हेल्थ मिनिस्टर आसा जी आयज रिक्रुटमेंट हो GMCची ही वेगळी रिक्रुटमेंट जाता. GMCचो स्टाफ हो वेगळो स्टाफ आसता. त्या स्टाफाक बाकीच्या हॉस्पिटलांनी ट्रान्सफरी तेंच्या जायनात. सो ही गोश्ट पयली जावपाक जाय आनी हे राजकारण करपाचो विशय ना. हो आरोग्याच्या दृश्टीन खूब महत्वाचो विशय आसा आनी तेका लागून जी कृती समिती पेडणे तालुक्यान जी तुवें हॉस्पिटल कृती समिती जी स्थापन केल्या ती हॉस्पिटल कृती समितीचे डेलिगेशन म्हणटात तशें
जो गोयचो मुख्यमंत्री आसा, आरोग्य मंत्री आसा, स्थानीक दोनय आमदार ZP आणि जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा त्यांच्या बरोबर सामूहिकरित्या जो पर्यंत बैठक जायना, जो पर्यंत सगळे विषय क्लियर जायनात तो पर्यंत ह्या हॉस्पिटलाचे इनॉग्रेशन करूंक दिवप ना. आणि जर ह्या हॉस्पिटलाचे आमची जर सामूहिक बैठक जावच्या पयलीं जर करपाक जर दिले जाल्यार आयज जी मोपा एअरपोर्टाची आणि आयुष हॉस्पिटलाची परिस्थिती पेडणेकारांचेर जाल्लेली आसा ती सिमिलर परिस्थिती ह्या हॉस्पिटलाच्या बाबतींत जातली. GMCक लिंक करप, GMCतली फॅसिलिटी हांगासर दिवप हे कितें म्हणजे सोम्या गोम्याचें काम ना. तेका म्हणटा तसो प्रचंड प्रमाणात म्हणटा तशी त्या लेवलची मेंटॅलिटी जाय. आयज गोंयचो मुख्यमंत्री आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आणि आरोग्य मंत्र्यान तुवें हॉस्पिटल कृती समिती बरोबर आयज सामूहिकरित्या बैठक पयलीं हेंच्यांनी घेवपाक जाय. कित्याक वेरियस डिपार्टमेंट असतात की आमी लिंक म्हटल्यार आयज कॅज्युअलिटी गोंयांत आमी जर पळयले जाल्यार GMC हॉस्पिटल जर सादारणता सोडले जाल्यार एका हॉस्पिटलान म्हणटात तशी कॅज्युअलिटी जी आसता पळय न्हू, एमर्जन्सी सर्वीस जेन्ना पेशंट जेन्ना वयता हॉस्पिटलांत तेन्ना ताका कॅज्युअलिटीन व्हरता तेन्ना ताका ज्या प्रकारची ट्रिटमेंट मेळपाक जाय त्या बाबतींत आमी खूब फाटीं आसा आणि हे आमी मान्य करपाक जाय. 15 तारीख अल्टिमेटम दिल्लो तुवें कृती समितीन सरकाराक की आयज मेरेन तरी डिक्लरेशन करा म्हणून. सरकार काय गांभीर्य दिसना. आयज ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवच्या खातीर माजी मुख्यमंत्री गोंय राज्याचे पार्सेकर सर आयिल्ले आसा, सगळे पेडणेकर आयिल्ले आसा आणि आयज सांजची मशाल मिरवणूकूय जावपाची आसा. म्हाका दिसता की सरकार फक्त बिझनस मायंडेड जाल्लें आसा. ज्या प्रकल्पासून पयसो, ज्या प्रकल्पासून संपत्ती कशी गोळा करची हाचेर चड भर दिल्लो आसा. पेडणेकार मागता की तांकां जी आरोग्या बाबतींत जी सुविधा आसा जाची तरतूद पार्सेकर सराच्या संकल्पनेन केल्लेली मुख्यमंत्री आसतना ती सुविधा आयज बहाल करची, खंयसरय तडजोड न करता. आयज आमी जर पळयलें जाल्यार इब्राहिमपूरच्यान जर हॉस्पिटलान जर वयचो पडटलो जाल्यार कासारवाडणे वयचें पडटा. कासारवाडण्याची परिस्थिती हाज्याकून पास्ट जाल्ली आसा. जर हे हॉस्पिटल GMC लिंक जर पेडणे तालुक्याक दिलें जाल्यार इब्राहिमपूरच्या लोकांक, केरयेच्या लोकांक, सगळ्या लोकांक पेडणे तालुक्यांतल्याचो फायदो जातलो. सो म्हाका कळकळीची विनंती आनी आव्हान करचें दिसता ह्या सगळ्या पेडणेकारांक, भावा भयणांक, खरेंच जर तुमकां आरोग्याच्या बाबतींत गांभीर्य आसा आनी तुमकां वारंवार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान किंवा GMCन वचपाची गरज ना जाल्यार आयज ह्या आंदोलनाक तुमचें स्वताचें आंदोलन आसा, तुमच्या स्वताच्या आरोग्या खातीर हें आंदोलन आसा. ह्या आंदोलनाक मोठ्या संख्येन पाठबळ दिवचे आणि ह्या आंदोलनाक मोठ्या संख्येन तुम्ही सहभागी जावचे जेणे करून सरकाराक कळटले की पेडणे तालुक्या खूप गांभीर्यान घेतलेले आसा. थँक्यू. लोक स्थानिक सरपंच पंच म्हणून निवडून हाडटात की लोकांचे समस्या मांडपाक जाय, सोडोवपाक जाय. पूण ह्या आंदोलनान आमी पळयतात तुम्ही काही मोजकेच पंच आता हांगासर ZP आयले उपस्थित लायता. कितें सांगूंक सोदता हेचेर? पहिल्या सतेर हांव मनपूर्वक आभार आमचे आदले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आणि आरोग्य मंत्री काय होतं मेथड? आयज मांद्रे मतदारसंघाच्या इतिहासान जितले आता आमदार निवडून येयल्या ते ह्या तुवें हॉस्पिटलाची काळजी खरोखरच आमच्या लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरा हांकां आसा. पूण आयज हांगा हे लोकां बरोबर आयज रस्त्यार उतरलेले आहात. हांव मागता सगळ्यांकडे जे कृती समिती आणि संबंध पेडणे तालुक्यातले ज्या नागरीक येयल्या त्यांचे अभिनंदन आणि कौतुक करचे. कारण त्यांच्या ह्या विचारधारान एक फुडले 25 ते 50 वर्षाचे विचार करून त्यांच्यानी हे नवी वास्तू ही उभी केल्ली आसा. आणि खरोखरच आमकां ती वास्तू इतली गरजेची आसा हे त्यांच्या मनात एका विचार एक खबर असले कितें करपाक जाय आसले ते. पण आयज पळोवपाक गेल्यार त्याच्या फाटल्यान म्हाका दिसता गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आमचे ते. पण आयज आमी पेडणे मांद्रे मतदारसंघाच्या ज्या जनतेन आयज तांकां जे आमी म्हणटात तशे डिफीट जाले ते हे हातून आमकां एक कितें उत्पन्न जाला कितें म्हाका दिसता हे खंय तरी आमकां एक लॉस आसा. हो आयज जर ते स्वता जर थंय आमदार म्हणून आसलेले, आयज मंत्री म्हणून आसलेले जाल्यार आयज म्हाका दिसता हे हॉस्पिटल उबें आसलेलें आसलें. हांव पॉलिटिकल विशय उलयना कारण ही कृती समिती आसा पळय एक सादे कॉमन मनशांची. आयज जायते पॉलिटिशियन येतात हांगासर सपोर्ट करतात हे मोठे आमचे.
पण हे हॉस्पिटल कित्याक लागून आणि कोणाक लागून जाय हो जर विचार जर ह्या राजकारण्यांनी जर केल्लो, खास करून हांव ते थेट आरोग्य मंत्र्याचेर करता, विश्वजीत राणेचेर. 15 दीस पयलीं तो सांगता ते फूल लोडेड करचे, अपग्रेड करचे, मशिनरीज घालची. जो पर्यंत ते घालिना जाल्यार आपूण पेडणेकारांक न्याय कसो दिवं शकता. हांव बेश्टी तेंची थट्टा किंवा टिंगल करूं शकना. जाल्यार येता ते 8-4 दिसांनच ताका स्वप्न पडलें की भितर मशिनरीज घातल्यात, बाकीचे कितें इक्विपमेंट्स घातल्यात, स्टाफ घेतला तो. आनी जेन्ना हो आमचो आमदार जेका लोकांनी निवडून हाडला, म्हाका दिसता हो जो प्रश्न मांडटाना तेणी सिरियसली प्रश्न घालूंक जाय आसलो. ही फकाणां न्हू, चल यो रे हॉटेलार बसया रे, च्या पिवया रे, तुका कितें जाय रे, भाजी हाड रे, पाव मिरची न्हू. हे एक आरोग्याची गोष्ट आसा ही. हो सिरियस तेणी प्रश्न विचारपाक जाय आसलो. ताका फकण ज्या पद्दतीन तेणी प्रश्न केला त्याच पद्दतीन ताका उत्तर मेळिल्लें आसा. जालें 30 तारखेक इनॉग्रेशन करता. मुख्यमंत्री कितें सांगता, हो जबाबदार मनीस आसा. हो एक गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जो हेडेड म्हणटा तसो. तो सांगता तूं बस रे, तुका कित्याक पडला ते, तो घालता न्हू. म्हणजे हे कितें रे, घालता कितें. आणि हो दुसरो सोमतोच सांजचो बायट दिता आपली. 30 तारखेक इनॉग्रेशन जाता म्हणजे आसा ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तूं त्या नव्या इमारतीन घालता. ही आमकां लज जाय. तुमकां जे आमी निवडून हाडटा पळय एक आमदार म्हणून, स्थानीक लोकांचे विचार करा तुम्ही. आयज नुकतेच पार्सेकर सरान सांगलां जो खाजन गुंडो ब्युटिफिकेशन करपाक लागून तुम्ही आता जे लेखी सोदतात, हो आता आरोग्य मंत्री सांगता पळय लेखी खंय बरयल्ले ना जीएमसी लिंक करपाक. अरे येदी मोठी जे हॉस्पिटल जे बांदला 100 बेडेड जी प्रोविजन केल्ली तुका आनी लेखी जाय तेका. हे कितें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर करपाक दवरला गो PSC करपाक दवरला हे. सो खरेंच हांव ह्या गोष्टीचो निषेध करता. पयली जो आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यान जो वक्तव्य केल्ले आहा ते 30 तारखेक इनॉग्रेशन करता. ज्या पद्दतीन जे हॉस्पिटल आसा त्या पद्दतीन जर ते 30 तारखेक इनॉग्रेशन करता, पुन्हा एकदा सांगता आमी थंयसर हे कशेंच खपोवन घेवपाक ना. आणि जर हे ओपनिंग करपाक जे काही जे लिडर्स आसात मांद्रे मतदारसंघातले तसेच पेडणे मतदारसंघातले हे जे कोण फुडें सरतले आमी त्यांच्या घरा मोर्चा हाडटले आणि हे ओपनिंग करपाक हांगा दिवचे ना. तुम्ही पळयतात GNH.